चार मेलगुड़ कार्मेल देवन 70 आनी 3 वर्सां जाली। तो बोलता उनसो बाळ ओगजेलचे देवासांव हांगासर सुरू जाल्लें। लांबच्या सासवाच्या बियाच्या कारणान तें आसलें, आज येदो व्हडलो रोग जावन तें सगळ्यांनी विस्तारलां म्हूण सांगूंक म्हाका व्हरतो संतोश भोगता। देवाच्या उतरां सोनियाळ, देवाच्या उतार न्हय बरी हांगा तो वळटा आनी तें म्हाका विशेश धरोसकाय आनी तप्ती दिता। हांगासर जात कात मत म्हणलो भेद नसतना लोक येतात, मागणे करतात, अजापा अनबक्षितात, हेरांक आपोवनाडतात, थोडी गुप्ती येवन मागोवन वेतात, थोडी येवन साक्ष दितात, भुरगें जायनातल्याक भुरगें जातात, काम मेळनातल्याक काम मेळटा, मागिल्लें सकट मेळटा, जें कितें साध्यस ना म्हूण हेरान सांगलें साध्य जाता। अशें बाळ काजेचो थंय वर्सांक गेल्ले बरी लोक चड आनी चड आकर्षित जावनूच आसा आनी आमकां असल्या भक्तिगाची सेवा करची, तांच्या आत्मीक गरजांक पावचें निजाकी तृप्तेचें जावन आसा। आधुनीक काळार जायत्यो संगती मनशाक बेस्टायतना, निराशेन घालतना, दोस्ताना आमी कितें म्हणया? तुंस पुरो सुमिया। एकलो मात्र आमकां संपूर्ण संतोश दिवंक शकता, संपूर्ण भद्रती दिवंक शकता, संपूर्ण समाधान दिवंक शकता, संपूर्ण धैर्य दिवंक शकता तो सुसुमी। देखुनूच आविलाचे सांतेरेज म्हणाली, कितेंच तुका बेस्टायना जावं, कितेंच तुका दोशिना जावं, कितेंच तुका सोलवयना जावं, कित्याक सोमी एकलोच पुरो। देखून ह्या वर्सा आमी मिनसुलो विशय जावन आसा तुंस पुरो सुमिया। आनी ह्या विशयाचेर ह्या सगळ्या फेस्ताची लिटुर्जी आमी मांडून हाडल्या आसता। तोसु सोमी तुमकांय ह्या फेस्तान वांटिल्लो जावच्या हर एकल्याक त्याच बरवशाक त्याच समाधानान त्याच संतोशान बरो। आनी आमी सगळीं त्या सोमियाच्या पांयांतळा येवन म्हणया तुंस पुरो सोमिया।